आमची मिसां हरी एका आयतारा टीव्हीर येतात पळयलां खंयच्या चॅनलार नम्मा टीव्हीर हरी एक आयतारा सुखान आसतना आमी 5 सावन 6 वरां आयतारा सांजेर आनी सोमारा 4 तावन 5 नम्मा टीव्ही आसल्ल्यांक मेळटा. देखून आमकां लोक तुमी तुमची बर्थडे एनिवर्सरी तें बरें आसा जाल्यार स्पॉन्सर जावयेत, मीस स्पॉन्सर करियेत. वा दाईजी वॉल्डर प्रोग्राम येतात पळयलां दाईजी वॉल्डर दैवीक स्पर्श म्हणल्या नांवान डिवायन टच कुटुंबा सवय मागणें येता. एक सारादान वा शिकोवन कालय अर्द्या वराक सकाळीं 7 तावन 7:30 उदार मनाचे आमी जायसे देवान शिकयलां. बरें, आतां आमी साक्ष आयकोवंक या जायत गी. म्हज्या मुगेली टेस्टमनी अशी आसलेली की 1 वर्स मायज जालें हांव घरा आसलेलो आनी जायते कश्ट म्हजे सगळें येयले, दूख जायते सगळें जायतें येयलें म्हजें. पूण हांव रिट्रिटा गोंया आसतना एक दिसा वयतालो. पूण म्हाका दिसलें म्हगे ही लायफान गाडी एक दिसा सर्विसींग करून म्हगे बरें सारकें जायना म्हण बरें जावपाना म्हणलें. म्हाका एकलो गांवपा मेळ म्हगेलो म्हणपाला मुलकी या म्हणपाला तिगे थिंग गॅरेजी 5 दिसां गॅरेजी थिंग व्हरया म्हणपा लागलो. आनी तुगे गाडी सारकी आहा ती भितरल्यान भायल्यान इंजीन कितें बी जालें तें सगळें सारकें करून उडया म्हणपा लागलो. हांवें म्हळें देवा हांव तुजे कडेन येता म्हगे गाडी घेवन तूं म्हळ्यार तूं रिपेर करपाक तूं कितें जालें तें तुका खबर आहा. तुगे म्हगे गाडयेचें भितरल्यान भायल्यान सगळें तुका खबर आहा. व्हील कितें जालां इंजीन कितें जालां सगळें भितरल्यान कितें आहा तें देव जाण आसलो म्हगेलें. जेन्ना हांव गेले ते पाटी जाले 15 दीस जाले तेन्ना एक पाटी येयलो देवान म्हाका टच केलो आनी कितें भितरली गाय आसलेले तेजी म्हाका ते गाय देवान बांदले आनी म्हाका तेज्या पयलीं येयले तेन्ना म्हाका गॅरेजीन लायले तेन्ना म्हगेली तकली उसळपा लागली. सर्विसींग देवान स्टार्ट केलें म्हगेलें आनी मागीर काबार जाता आसतना उरलो सर्विसींग न्हीद बीन पडना आसलेली आनी सारें घर काबार जाता आसतना देवान सगळें म्हाका वद्दी हें केलें तें वांट जालो हें करून उडयलें तें क्लीन करून उडयलें. तेजे भायर आनी इल्लो बारीकसो कचरो उरलो तो कालच्या दिसा देवान म्हगेलो सगळो कचरो भायर मारलो आनी आयज पवित्र बोल म्हण देवा हांव वाकाणटा दिनवासता. थँक्यू लॉर्ड जेस. प्रेज द लॉर्ड. ताळयो पटया आदले पटी तोरे तिरेक आयिल्लो. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव सिल्वेस्टर. हांव कुंदापूर थावन आयला. 5 वर्सां आदीं हांव हांगा रिटेड घेतलो सनवारेचे सद्दां आनी म्हाका एक भायल्या गांवांत वचपाची म्हणली एक आशा आसली. मागीर हांगा सनवार तरी घेतलो आनी म्हज्या बऱ्या विजा पसत हांव मागतालो. म्हाका आतां एक बरी विजा मेळ्ळा. आतां हांव 5 वर्सां उपरांत हांव हांगा 2 म्हयन्याच्या रजेक आयिल्लो. आतां 2 म्हयन्याची रजा काबार जाता आयली आनी 2 म्हयन्याच्या रजेंत 1 हप्त्याची रितीर हांगा हांवें केली. हांव देवाकार दिता आनी तशेंच म्हाका जानेवारीच्या 6 तारखेर रिटर्न वचूंक आसा. म्हजी पसत म्हाका आनी म्हाका 2 म्हयन्यांत 1 हप्त्याची रितीर करूंक देवान हांगा एक अवकाश दिल्ल्या खातीर हांव देवाकार दिता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. म्हजें नांव एंटनी क्रास्ता कासरगोडतान आयला. हांवें ऑगस्टांत फर्स्ट रेतीर केल्ली हांवें आनी ही सेकंड टायम आनी ऑगस्टांत रेतीर केल्ल्या टायमार म्हज्या मोतीक एक भोगणां आयली. हांवें घालपाक वचूं जाय की या ओन बिजनेस स्टार्ट करचें की म्हणलें एक भोगणां म्हाका मोतीर आयली. त्या टायमार हांवें पाद्राबा कडेन विचारलें. पाद्राबान म्हळें तुजी खुशी कितें आसा देव कितें सांगता त्या रितीर तूं वच म्हळें. त्या वेळार हांवें बिजनेस करचें म्हणलें आयडियार हांवें बिजनेस स्टार्ट केलें आनी लायसन्स आनी पुरा मेळ्ळें आनी हर एक काम हांवें लायसन्स करचें आनी त्या बिजनेस स्टार्ट करच्या टायमार म्हाका कितें करूंक जाय आसलें तें पुरा हर एक टायमार हांवें चिंतल्या टायमार म्हाका तें समा वेळार सगळें काम म्हाका तें पोंता पावूंक जालां. आनी काम स्टार्ट करचे पयलें काले की स्टार्ट करया लास्ट वीक हांवें स्टार्ट करया म्हणलें म्हज्या मोतीर हांवें चिंतलें. पूण वेता आसतना आज नाका फाल्यां म्हणलें मोतीर तसलें बोगणां येता आसलीं. त्या वेळार म्हाका बोगणां म्हजे मोतीक गेले फर्स्ट रिट्रीटाक डिवेनाक या मुळकी या आनी रेतीर जाल्ल्या मागीर मुखलें काम सुरू करया म्हणल्या उद्देशार हांगासर आयला. आनी म्हज्या कामाक खंयचीच आडकलें नासतना जेजू क्रिस्त म्हाका जेजू कधीच हात सोडचो ना म्हणलें बरो असो खंडीत आसा. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हांव आद्या पाटी पिरगाची तावन आयला. म्हाका शुगराचे मस्त हें आहलें. सकाळीं सांजेर इंजेक्शन खाण हेजें आहलें. पोर हांगा आयल्या उपरांत हांवें इंजेक्शन हाडून थंय फ्रिजान दवरलीं. नाजाल्यार म्हाका काणें नासतना तकली आनी पुरा गुंवताली. हांवें थंय दवरल्या उपरांत हांवें आज मुसर काणी होना म्हाका तकली गुवाना काही हे जायना. देवाच्या दयेन बरो आसा देखून हांव वर्गान दिता. हांव वायलेट पिंटो बचफे पिरगेजीची. म्हाका हांगा आयल्या उपरांत देवाच्या उतराचेर
गूढ समजणी मेळ्ळी देवाचेर म्हजो भावार्थ मस्त गूण जाला तशेंच म्हज्या काळजान मस्त बें आसलें देवान तें उणें केलां आनी जेजूच्या पवित्र मिसाच्या बलिदानांत कशें वांटेले जावचें म्हूण म्हाका कळीत जालें तशेंच सुटावें कुमसार जावंक देवाचो आदार म्हाका मेळ्ळो त्या देखून हांव देवा काळजान तावन अर्गां दितां थँक्यू जीजस प्रेज यू जीजस. म्हजें नांव क्रिस्टीन रस्किना हांव बंबयतान आयल्या आनी तें म्हजें भयण आमी हांगा पयले टायम आयल्या रिट्रीटेक आनी आमी भायर सरतना हांगा रिट्रीटेक येतना आमकां मस्त अडकळ्यो आयल्यो आमकां येवंक जालें ना आमकां एअरपोर्टार सोडूंक ना येवंक आनी आमकां 2 फ्लायटां मिस जाली आमकां येवंक जालें ना आमी दनपारां पावंचार आसले आमी रातीक 12 पावल्या आनीक आमकां हांगा येवन मस्त उल्हास भोगलो आमच्या जिवनांत मस्त बदलावण जाल्या म्हज्या जिवनांत आनी म्हाका मस्त म्हज्या मोतीक समाधान जालें देखून देवाक हांव अर्गां दितां. हांव पयले फावटी ह्या रेतेरेक येवचें मुल्की आनी कॅरिझमॅटीक म्हळ्यार म्हाका इल्लें पयस आसलें जाल्यार एका तरेचे फोर्स म्हळ्यार आमच्या कम्युनिटीन ती इल्ली आडकळी आसली आमकां येवंक जाल्यार सिस्टरांनी लास्ट मोमेंट वसा तुमची रेतेरी बरें करून करा म्हणून सांगलें आनी आज म्हाका व्हरतो संतोष आनी दादोसकाय भोगता देवान खंडीत म्हाका बेसावांनी भरला म्हणून. थँक्यू जीसस प्रेज जीसस. Praise the Lord. प्रेज लॉर्ड Praise the Lord. प्रेज लॉर्ड Praise the Lord. प्रेज लॉर्ड. हांव सिस्टर सेल्वीन ब्रिजिटायन सिस्टर कोडयाळ तावन आयल्या सिस्टरान सांगले बरी आमकां हे रतीर करूंक मस्त अडखळ आसले म्हाका देवान हे देणे फावो केल्ल्याक हांव ह्या दिसा अर्गां दितां आनी म्हजे टेस्टिमनी हांव दिवंक मुखार सरता. म्हज्या जिणेंत कुमसाराच्या विशयांत मस्त म्हाका समजणी आसा जाल्यार आमच्या इनर हिलींग सेशनांत ह्या रेतीरेंत हांव भाग गेल्ले वरवीं म्हजे कुमसारांत पातकां बोक्षी लारी ते म्हाका मोतीन परतून ते येताले बोक्षी लागी म्हणून क्वेश्चन मार्क येवचे आसले घडये पूण हांव सतत भावार्थान पात येता ह्या इनर हिलींग सेशनांत जेजून म्हाका आपडला आनी म्हज्या बरे तरान कुमसार जावन कशें ती पातकां जेजू कशें तें बांदून उडयता आनी तो उडास दवरना म्हणचे सांगती म्हाका खंडीत कळीत जाला. हांव जेजूक अर्गां दितां. अर्गां तुका सोम्या जेजू. सोनानी दोलो गायता ओडवल